Reshma Nerulkar, a resident of Resmagos, has accused the Sarpanch and the Panchayat Secretary of harassment and intimidation, alleging threats of eviction and demolition of her home. She revealed that despite having all legal documents for her house, she and her children are being targeted unfairly. Nerulkar, who recently underwent surgery and is unable to leave her home, expressed distress over the alleged actions of the Panchayat officials. She emphasized that her husband has passed away, leaving her as the sole caretaker of her two children. हे 4 व्हीलर जाल्ले म्हणून आमकां ह्यो सेक्रेटरी आहा पळय तो येल्लीस बारीक बारीक गोश्टीक म्हाजे कडेन येवप बरें न्हू. एक नोटीस दिया न्हू तुमी एटलिस्ट. ती नोटीस दिल्या उपरांत हांव तुमकां रिप्लाय दिता न्हू कितें आहा तें जावं कितें तुमचें काडपाचें आहा. नोटीस दिया न्हू. डायरेक्ट येवन तुमी म्हाज्या घरा कडेन येवन म्हाका त्रास करप हें बरें न्हू. आं एक तर म्हणल्यार म्हाजें ऑपरेशन केल्लें आहा, एक तर म्हणल्यार म्हाजो घोवन आहा, हे दोगां भुरगीं आसा म्हाजी. म्हटल्यार सेक्रेटरी दिसा म्हाका दिसता 2 म्हयन्यांनी एकदां तरी आसतात. केन्ना चल्ला हे सगळें आतां? हे प्लॉट बांधलेले ही 4 व्हीलर बांधलेल्या दिल्लीच्यानी ही दिल्ली इतल्याक विकलेली आहा. प्लॉट जाल्ल्याक आमकां एक कंप्लेनी येत आसा. पहिले आमकां पंचायतीक काय ना केन्नाच कोणाचे प्रॉब्लेम नसले, कितेंच नसले. कितें एक्शन घेवंक सोदता तुमी आतां? म्हाका म्हणपा लागले हे हांगाचे उदीक वचपाचो हे काड म्हणपा लागली, माती घातलेली आसा ती काड. आमी कितें आमी स्वता घालूंक ना. ही आमच्या सायडीक आहा म्हणून आमी घातल्या. कित्याक उदक येता आमकां भितर, म्हाज्या रुमान वयता तें उदक. कोण येयले, कित्या खातीर येयले आनी कारण ते कारण जाली हे काय लगान हे सिमेंट काड म्हणून सांगलें. हे कोणी केलें काम आलं हे म्हटलें आमचेच म्हटलें. हे आमचेच म्हटलें म्हाजे जावयाचें म्हटलें. त्यान मला हे काडचें पडटलें नाल्यार आमी सगळ्यांक उडयतले म्हणून फुडें कितें जातालें काय म्हणटात ते फुडें कितें जातालें ते कांयच अशेंय म्हणटात ते. आनी हो फ्लॅटवालो येयलो तांकां किच करून तांकां कितें पिनी मारता. 4 व्हीलर काडलेली हांव इनलिगल गव्हर्नमेंटाची 200 स्क्वेअर मिटर आहा भितर गव्हर्नमेंटाच्या जाग्यान कुमलेताच्या हितून 200 स्क्वेअर मिटर. हो चंद्रकांत नायक आनी हो पिनी पंचायतीन वयता आनी धमकी आमकां हे मागीर पंचायतीन धमकी दिता. हेच्या पयलीं कांय ना. हो फ्लॅट येयलो न्हू तेन्ना चंद्रकांत नायक बांदपाक येयलो तेन्ना हो भायलो मनीस. रेसमागोस पंचायतीचे पंच सरपंच तुमकां धमकी दिता? हय पंच हे सगळे काडचे पडटा. ही झाडां म्हणजे सगळे दिसा व्हाळाच्या ते पयलीं नाळे आसले तो म्हणटा नाळे आमी काडटले रस्तो करूंक सोदता तो चंद्रकांत पेडणेकर. आनी ही जमीन खावपाक सोदता व्हाळाची. आपणाक ते गाडये येवपाक रस्तो धमकी दिवपाक लावता ते लोकांक. अरे बाबा तुका धमकी दिवपाचे व्हडले बिल्डर वचून दिया मरे. नाले तुका साफ करपाच्या नाल्याचे वयर व्हडले बिल्डराचे प्रोजेक्ट येयले मरे. ते प्रोजेक्ट मोडा मरे पहिले. काय हेंचे कडल्यान हप्तो घेत गांवांना म्हणून तांकां त्रास करता. Meanwhile, Resmagos Sarpanch Sushmita Pednekar has refuted the allegations. Here's what more she had to say. जे एलिगेशन घातला पळय ते सगळें फॉल्स आसा कारण कितें की आमी सायड इन्स्पेक्शनाक गेल्ली पळय ती आमी MLA बरोबर टाकी पळोवपाक गेल्ली उदकाची. ती उदकाची टाकी लीक जाताली म्हणटकीर आमी सराक सांगिल्लें की सर ती उदकाची टाकी लीक जाता कितें तरी करा म्हणून. तेन्ना MLA म्हणलेलो कितें उदकाचो प्रश्न न्ही तो गांवकऱ्यांक मोस्ट इम्पॉर्टंट. तेन्ना डिले न करता म्हाका आपयलें. हांव सराच्या रिक्वेस्टा प्रमाणे हांव टाकयेर गेलें. थंय टाकये कडेन सर आयलो MLA आमचो तसोच PWD टीम आयली. आमी थंय सायड इन्स्पेक्शनाक गेली. पळय जाल्यार सबस्टिट्यूट म्हणलें कितें ताका विचारलें बाबा ती टाकी आसा पळय न्ही ती रिपेर करूंक शकता की कन्स्ट्रक्ट करुया. जाल्यार ते म्हणलें जर तुमचे कडेन जर प्लेस आसा जर सबस्टिट्यूट खंय तरी जाल्यार तुमी दाखोवचें. तर हांवें सराक सांगलें. सर म्हणलें सकयल्या सायडीन कुमलीदाराची प्रॉपर्टी आसा थंय जर आमकां जर मेळत जर प्लेस जाल्यार म्हणलें ती टाकी घालपाक आमकां बेस्ट आसा. म्हणटा सर म्हणलेलो चल वचून आमी पळोवया सकयल. तेन्ना जेन्ना हांव सकयल गेल्लें टाकी पळोवपाक म्हणजे प्लेस दिवपाक टाकी तेन्ना जर पळय जाल्यार तो पब्लीक रोड प्लस गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी ती. गव्हर्मेंट प्रॉपर्टी म्हणटकच ऑब्वियसली सरपंच रिस्पॉन्सिबल जाता थंय. म्हणटकच ती जी म्हजी वोटर ती कोण अशी हे न्ही. तेन्ना हांवें तिका सहज सांगलें रिक्वेस्ट केलें हे जे कितें आसा पळय ते तूं क्लियर कर. थंय तुजे कडेन जायना जाल्यार हांव क्लियर करता बरोबर. कित्याक ती सगळें पळय उदक आसा ते फुडें स्टेगनंट जाल्लें. तुमी पळयलां आसतलें खंय तरी उदक थंय आशिल्लें स्टेगनंट जावन बरोबर. आनी दुसरें म्हणल्यार थंय फुडें आशिल्लो थंय कोणें तरी ती वाट करून तें उदक सकयल डायवर्ट केलां. आनी सकयल डायवर्ट केलां तें हांव पळोवंक शकना कारण सकयल 25 वर्सां पयलींची घरां आसा
तेंच्या घरांनी उदक गेल्ले आशिल्ले. आमी कोमलीदादचो आमचे कडेन डॉक्युमेंट्स आसा, ती पायवाटनी आमी कोमलीदादी कडेन एनओसी घेतल्या आणि ती प्रॉपर 8 मीटर. पण आमचे जे हे विलेजर्स आसा म्हणून ती आमी खंय तरी 4 मिटरान बांदून काडिल्ली आसा. नितीक्षा गावकर, मनीष परब and Sanika Nagvekar for Goa 365.